प्रॉपर झिरो our मेन्शनाक जेन्ना आदली मिनिस्टरांनी म्हणजे फायल मिसींग म्हणल्यो त्यो, त्या टायमाक जेन्ना मिनिस्टर जेन्ना चेंज जाले, हांव जेन्ना ताबो घेतलो तेन्ना तेन्ना त्याच म्हयन्याक म्हजी नदरेक आयली की ती फायल ना, दोन फायल नासल्यो आनी त्यो आमी मागीर सोदपाचो प्रयत्न केलो. इन्स्ट्रक्शन ऑलरेडी दिल्लें आसा, पूण त्याच बरोबर आमी दुसरे रिक्रिएट केल्यो फायल्यो, कित्याक फार्मर्स जे आसा कॉम्युनिटी फार्मींग करपाक सोदी ते तीन ग्रूप फुडें आयिल्ले, एक माजोर्डाचो, एक नावेलीचो आनी एक फातोर्डेचो. म्हणजे तातूंत भितर माजोर्डा आनी माजोर्डाचे आनी फातोर्डेची फायल मीस जाल्ल्यो, नावेलीची आसली. पूण एक सायडीन सर्च करता आसतना दुसरे सायडीन आमी ते रिक्रिएट करपाक सुरवात केल्यो आनी माजोर्डेची फायल रिक्रिएट जाली बी, तेमी अंडरटेकींग दिली सगळ्यांक, लँड ओनर आसले तेणी. फातोर्डेची जी फायल परत आमी रिक्रिएट करपाक घेतली तेन्ना थंयचे 41 नांवां जी लागली फार्मर्सांची, ते अंडरटेकींग दिवपाक रेडी ना जाले. आमच्या डिपार्टमेंटान टायम टू टायम तांकां कॉन्टेक्टय केले, कन्सर्न आमदारा कडेन उलयले, पूण तेमी तितलो सपोर्ट केलो ना म्हणून ती जावंक शकली ना. पूण मिसींग जाली खरी, पूण मिसींग खंय जाली ते आजून, म्हणजे खंय गेली ती मीस ती कळ्ळी ना. मिनिस्टर चेंज जाता आसतना त्यो खंय उरली ती कळना. पूण हें हांव तेंय मानता की अशें डिपार्टमेंटाक अशें घडपाक जायना, तेजी आमी ती इन्क्वायरी चालू केल्याच. पूण मागीर जेन्ना परत चालू करता आसतना जे कॉपरेशन कन्सर्न एमएलएचे किंवा त्या फार्मर्साचे मेळपा जाय जालें रिक्रिएट करपाक, तें मेळ्ळें ना. कंटिन्युअसली फॉलोअप करून आमच्या डिपार्टमेंटान सुद्दां, कित्याक आमकां फार्मींग जे कम्युनिटी फार्मींग जावं कसलेय फार्मर्सचो प्रश्न जे आसात ते आमकां दवरपा नाकात म्हणून हांवें कितें केलें, ताबडतोब इन्स्ट्रक्शन दिलें की फायल रिक्रिएट करा आनी तें चालू करा. पूण हेमी सपोर्ट केल्ले न कारणान ती एक उरली आनी दोन जाल्यो.